आम्ही आज शिवसेना उद्धव बाळासाहेब ठाकरे हाचे गोयचे जे ऑफिस बेरर्स स्टेट ऑफिस बेरर हे आमी आज ॲडवोकेट अमित पालेकर जो आम आदमी पार्टीचो गोयचो प्रेसिडेंट आसा ताका आज समन्स काडिल्लो क्रायम ब्रांचान त्या सिद्दीकी मॅटरान आनी ताज्या सपोर्टान आमी आयिल्ले आसा. आमी हाज्या खातीर आयिल्ले की आमी जर हो फूल एपिसोड पळयत जाल्यार अशें दिसून येता की पीक एंड चूज एटिट्यूड गव्हर्मेंटाचो चल्ला आनी फक्त ओपोजिशन आहा तांकां समन्स हे काडटात. पयलीं काँग्रेसचो सुनील कवठणकाराका समन्स काडलो की व्हिडियो ताजे कडेन आयलो म्हणून आनी मागीर अमित पालेकराक काडलो समन्स कारण अमित पालेकरान तो सुनील कवठणकाराक दिल्लो. आतां हांव कितें म्हणटा की ओपोजिशन म्हणून जर तुमी ताजेर कारवाई करता जाल्यार तें रॉंग. समज तुमी समज हाज्या खातीर काडला की व्हिडियो तांचे कडेन आयला जाल्यार तुमी समन अवश्य काडचो, पूण सेम टायम समन तांकांय काडचो जांचे हातून नांव घेतिल्लें आसा त्या सिद्दीकीन. त्या सिद्दीकीन जाणें रुलींग पार्टीचें नांव घेतलां, कितलेशेच पुलीस ऑफिसरांचें ताचें नांव घेतिल्लें आसा ताणें, तांकां खंयच इन्क्वायरी खापोवंक ना. आनी उलट प्रश्न आतां म्हाका पडला आनी म्हज्या बरोबर असंख्य गोंयकारांकूय हो प्रश्न पडिल्लो आसा की जो हातून प्रायम एक्यूज म्हणजे जो सिद्दीकीक पळोवपाक मेन व्हेहिकल जाल्लो जो तो अमित नायक, त्या अमित नायकाक हांणी बेल दिल्या. अरे हे ते व्हडलें प्रकरण लँड ग्रॅबिंगाचें, तातूंत जो आरोपी आसा तो फरार आसा, त्या आरोपीक जाणें फरार जावपाक जाणें हेल्प केल्ली, मदत केल्ली, ताका तुमी अशा तरेन बेल दिता. आतां कोर्ट ताका बेल दिता, पूण कोर्टान बेल कित्याक दिल्या? हांवें तें वाचलां की कोर्ट म्हणटा की पुलिसांनी खंय सांगलें ताची गरज ना म्हणून, म्हणजे कोर्टाचो दोश न्ही हो. पुलिसांनी सांगलें की ताची इन्क्वायरी सोंपली म्हणून ताका बेल दिल्या म्हणटा ते. कित्याक हांवें पेपरानूच वाचिल्लें तें. अरे तुमी जर पुलीस अशें सांगता, कित्याक आमी पयला साद्या सुद्दां केसीन सुद्दां जो हो कितें म्हणटा काय इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसता, आयओ आसता, तो केन्नाय सांगतना सदांच तो अगेन्स्ट बेल उलयता. तो केन्नाच बेल दिवपाच्या मताचो नासता आनी तो सदांच कोर्टाक सांगता इन्व्हेस्टिगेशन इज ऑन आनी तो फाल्यां कितें तरी इविडन्स ना करत किंवा आनी कितें ना करत म्हणून ताका कस्टडीन दवरप गरजेचें अशें सदांच पुलिसाची भुमिका आसता. पूण हांगा पळयत जाल्यार इतल्या फास्ट तुमचें इन्व्हेस्टिगेशन जर सोंपलें आसत जाल्यार तुमी आनी इन्क्वायरीक कित्याक बाकीच्यांक आपयता? मागीर धरा मरे खंय आसा तो सिद्दीकी, ताका हाडा. तो एका फुडें एक हे रिलीज करत आसता, व्हिडियो रिलीज करत आसता. आज सुद्दां म्हाका दिसता लेटस्ट एक ताचो व्हिडियो आयिल्लो आसा आनी एकदां तो एका व्हिडियोन एक उलयता, दुसऱ्या व्हिडियोन एक उलयता. प्लस तो सिद्दीकीन सांगिल्लें की 12 तारखेक ती फुटेज चॅक करा म्हणून, पूण ती फुटेज काय पुलिसां कडेन ना, ते प्रेसाक दिवकूय सोदना आनी तांचे कडेन फुटेजूय ना.